बरेच काळासावन प्रलंबित आशिल्ल्या जुवे पूल प्रकल्पाविशीं स्पष्टताय मेळोवपा खातीर रेवोडा जुवेचे थळावे म्हापसा PWD कार्यालयांत पावले। शिष्टमंडळान सहाय्यक अभियंतो आनी JE हांची भेट घेतली। ई कडेन फोन कॉला वरवीं कळाव जाल्ल्या विशीं उलोवणी केली। पळयात पुराय बातमी। गांवकारांनी पुलाच्या वायट स्थिती विशीं हुस्को उक्तायलो। पूल दिसान दीस दुबळो जायत आसा आनी ताकतिकेन कारवाय केली ना जाल्यार जिविताक धोको निर्माण जावंक शकता अशें सांगलें। कसलोय अपघात जावचे पयलीं दुरुस्ती आनी पुनर्बांदणीच्या कामाक गती दिवची असो उलो तांणी अधिकाऱ्यांक मारलो। आमचो जो ब्रिजाचो इश्यू आसा जुव्या नादोड्याचो ब्रिज सो तो कोलॅप्स जाल्लो आनी तेका लागून आमी फॉलोअप चालू आसले। आयज आमी PWD ऑफिसान येयल्ले JE आनी EEक मेळपाक। सो तेंचे कडल्यान आतां आमकां जे एक्झिक्युटीव इंजिनियर आसा पळय तो एक्झिक्युटीव इंजिनियरान एश्युरन्स केला दिला की बाबा तो सायटीर येवन तो सायट इन्स्पेक्शन करतलो पळय आनी सायट इन्स्पेक्शनाचे जे कितें कशें जागो आसा पळय जो आमचो एक्वायर केल्लो जागो आसा सो त्या जाग्याचेर तो कसो ब्रिज जातलो पळय सो तो हे करता म्हणून। सो आफ्टर आतां म्हाका दिसता आमी वर्स भर जाले फॉलोअप करता ऑलमोस्ट एक वर्स जाले आमी 4 दिसांनी 15 दिसांनी हांगा फावट मारताले। सो आज खंय तरी एक पॉझिटिव्ह आन्सर आमकां मेळ्ळा बट दे हॅव फेल्ड की आमकां 2 एश्युरन्सां दिल्लेली तेंच्यांनी। एक फेब्रुवारीन आसा सो हार्डली देर आर 4 to 5 days लेफ्ट इन दीस एश्युरन्स। सो आमकां तर कांयच आशा ना की तो जातलो म्हणून। सेकंड थिंग दे हॅव अगेन फेल्ड इन डिसेंबर सांगलेलो तो डिसेंबर फेल जालो। सो दॅट मिन्स वी हॅव टेकन दीस इन अवर हँड। आज आमी येयल्लेले आसा आयज आमकां एश्युरन्स हांगर कितें एक एक्झिक्युटीव इंजिनियरान दिल्लो आसा की तो आनी एक 8 ते 10 दीस तेणें मागल्या 8 ते 10 दिसांनी तो सायटीर येवन सगळें इन्स्पेक्शन करून हें करता म्हणून सांग। सो वी आर वेटिंग फॉर दॅट। पळय आमी आतां हे आमी पळयतले कशें कितें जाता तें देन आमी फ्युचर कोर्स जो आसा पळय देट वी वील डिसायड। आज आमी 4च जाण आसा बट आज जर आमचो जो एश्युरन्स जर हे जावना देन आमी प्रत्येक घरांतल्यान प्रत्येक जाणांक भायर काडपाकूय फाटीं फुडें पोवचना। जे आतां आंदोलनां सगळ्याक चालू आसा तितून हे एक आंदोलन एड जातलें बट वी वॉन्ट दीस ब्रिज। आमकां हो ब्रिज जावो बाय हूक ऑर बाय क्रूक। इतके दीस आमी हांवें स्वता तरी इतको एकदां मारलो एफर्ट घालूंक लागलो पूण हांव एकूच सांगूंक सोदता जो कोण हे पळय आमी 4 जाण म्हणटा न्हू हे 4 जाण फक्त वाघ हो फक्त एकटोच येता पूण आमी सध्या 4 जाण जाल्ले आसा आनी बाकीचे कोण आहा पळय ते नांवां घेयना पूण ते खूब जाण येता आनी ते खूब जाण आहा ते गांवांतले नासले आमचे हे 4 जाण तुका जाता न्हू ना तूं ते 4 जाणांक घेवन तूं काम करून दाखयता पुलाचेर इतकें हांव तुका हें करता। आनी एक सांगता तुका जो कोण ह्या 4 जाणां बद्दल उलयता न्हू तुका जर जाता जाल्यार तूं आमच्या गांवांत येवन हे 4 बद्दल उलय न्हू तुका कळटलें ते 4 जाणांचें कितें आहा तो तूं भायले लोक घेवन येवन दाखयता इतको गांवांत पूल लोक आहा आमच्या जितके तूं हाडलेले पळय तितके जाल्यार आमकां तूं दाखय न्हू इतको लोक खंय आहा तो आनी तो कित्याक लागून ब्रिजाक येना हें कळपाक जाय न्हू लोकांक। आख्खे गोंयचे लोक पळयता हे सदां मिडिया डेली आमचे कितें ना कितें चालूच आसता तुज्या वयलें आनी तुमकां मात्तूय जायना की बाबा तो ब्रिज जावचो म्हणून। आमी 10 वर्सां MLAच्या ऑफिसांत हे केल्ली आहा तरी तो ब्रिज जायना आनी ब्रिज मोडला हो कित्याक लागून ते सगळ्यांक खबर आहा अजून उलोवंक ना लोकांनी। आनी जर ते तोंडां उगडात न्हू जाल्यार ते कळटलें कोणाक लागून ब्रिज मोडला तो आनी खंयच्या कामाक लागून मोडला तो। गोवा 365 खातीर दिक्षा गांवकर, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर।